मायमोगाचे येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. 17(2) सेक्शन जावंक ना रद्द. 17(2) चेर कोर्टान कांय गायडलायन्स घालून दिल्यात. रिजनल प्लॅना प्रमाणच सगळें कितें जातलें. गरज थंय बदल करतले. गरजेचे बदल करपाक कोर्टान 6 म्हयन्यांचो दिला वेळ, सांगलें TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेन. बिरेस्तारा वास्को सडो CRB कॉलनीत जालो खून. 2 व्हिलरी वयल्यान जाली वादावादी आनी उपरांत धाकट्या भावान व्हडल्या भावाक चाकू मारून केलो खून. सगळ्यांक होळयेची परबी. देशभर मनयतात रंगांचो उत्सव. गोंयांतय तरणाट्यांनी काडलो घोस्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. 17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना. 17(2) चेर कोर्टान कांय गायडलायन्स घालून दिल्यात. रिजनल प्लॅना प्रमाणच सगळें कितें जातलें अभ्यास चालू आसा. गरज थंय बदल करतले. गरजेचे बदल करपाक कोर्टान 6 म्हयन्यांचो वेळ दिला. TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सांगला. 17(2) सेक्शन अपेंड केल्ले आसा. तुमी जेन्ना हांव पळयलें की खुबशे म्हणजे मिडियाचे भाव जे आहा ते सडनली कोणी तरी एक काडले की 17(2) स्ट्रक डावन जाला म्हणून. 17(2) स्ट्रक डावन जावंक ना. 17(2) आहा तशें आहा. कांय गोश्टी आमी जे केल्या ते कोर्टान अपेंड केल्ले आसा. कांय गोश्टीचे इंटरप्रिटेशन वेगळे केल्ले आसा की हे गोश्टी करपाक जाय. जेन्ना आमी कितें करता आनी 17(2) आमी कितें करताले ऑपरेशनलायज जेन्ना आमी केले तेजेन एक पॅरा आशिल्ली. ती पॅरा आतां ते परत आमकां घालचे पडटले ते पॅरा. ती पॅरा तेन्ना ते लॉ डिपार्टमेंटान आनी कोणी कितें सांगलें ते काडपाक जाय म्हणून. आनी ते एक्चुली गरज आशिल्ली. आयज आमी पळयता की इवन रिजनल प्लॅन जो केल्लो त्या रिजनल प्लॅनान जायते त्रुटी आहा. आनी त्रुटी जर सारके करपाक जाय म्हणून आमी ते 17(2) हाडली. कित्याक 17(2) हाडपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की लोकां कडेन एक आदार नाशिल्लो की कोणा कडेन वचून सांगपाचें आपले जर चुका केल्या, आपले जर एरिया जर रिवर्ट केल्ली आसा ते करेक्शन करपाक कितें करपाक जाय. तर हे सगळ्या गोश्टीचेर हांव डिटेल वचना. मिडियाक हांव एक सांगूंक सोदता की 17(2) सेक्शन हे जे लोक म्हणटाले आमी 17(2) सेक्शन रद्द करतले, ते 17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना. आमचे भितुरले आमी आयज ठरयल्ले आसा. आमी रावल्ले 230 कोर्टांनी डिटेल हे दिल्ले आसा. कांय गोश्टी कोर्टांनी एक्सेप्ट केल्ले आसा. कांय गोश्टी कोर्टान सांगले हे सारक्या. रिजनल प्लॅन आमचो बेस प्लॅन. रिजनल प्लॅन बेस प्लॅन असल्या कारणान आमकां रिजनल प्लॅनानूच वचपाक जाय. तुमी आयज पळयतले की 39A आमी जो हाडला ताका ऑब्जेक्शन सजेशन आनी सगळ्या गोश्टी आमी हाडलेले आसा. आनी सगळ्या गोश्टीच्या माध्यमांतल्यान कोणाक जर कितें करपाक जाय ते आमी पब्लीश करून 30 दिसाचो टायम दिता. म्हणजे तो मनीस वचून ते कितें ऑब्जेक्शन सजेशन कितें घालपाक जाय घालून मागीर आमची कमिटी ते स्क्रुटनायज करून ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता. 17(2) हेज्यान जे रूल रेग्युलेशन एंड गायडलायन जे आसा ते स्लायटली तेजेर हांव विचार करता. कोर्टान जे सजेशन दिल्या आनी एक लक्षांत घेवंक जाय की कोर्टान जर एक झटक्यान जर कितें करूंक जाय आशिल्लें आमकां ते वेळ दिवपाचें नाशिल्लें. आमकां 6 वीक टायम दिल्ले आसा सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करपाक आनी थंयच्यान आमकां रिलीफ घेवपाक. 3550 स्क्वेअर मिटर ती सर्वे नंबर तेजी इतली एरिया कितें जाता तें तुमकां थोड्या दिसांनी सांगता हांव. आमी आयज इस्रो आनी तरेतरेचे आमी एरियल मॅपिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतलेले आसा. आयज ह्या तरेचे मॅनग्रोव जे आहा ते 3350 म्हणजे तुमकां ते म्हणटा न्ही तुमी लोक मॅनग्रोव मारता आनी ते कन्स्ट्रक्शन करता. हे 3550 सर्वे नंबर आयज अंडर स्टडी. ह्या 3 म्हयन्या भितर ते हांव नोटिफाय करतलो इंटू मॅनग्रोव रिझर्व. आनी जर हे कोण म्हणटा कोर्टान की बाबा आमी डिस्ट्रक्शन आनी हे तरेतरेचे शब्द वापरले गेले ते सारके न्हू. आयज ते अशें म्हाका दिसता की अशी एक लॉबी आहा की गोंयांचो विकास जावं न्हय, डबल ट्रॅकिंग येवं न्हय, मागीर दमनाराचो प्रोजेक्ट येवं न्हय, आनी कितें येवंक न्हय. पयलीं कोंकण रेल्वे आशिल्ली, मागीर मोपा आशिल्ली. आयज तुमी सगळे मोपाच्यानूच वयता न्हय सगळे खंय गेल्यार. आयज तेजो फायदो गांवच्या लोकांक जाता न्हय. हे सगळे गोश्टी तुमी विचार करूंक जाय. न्यूज आयले म्हणून तेजें कांय व्हडलें ना. कोर्टाक आमी मानता, ज्युडिशरीक आमी मानता, त्याच बरोबर त्यांनी सजेशन दिल्लें आसा. सद्या खातीर तुमी हे स्टेचेर दवरा आनी आमी जे सजेशन त्यांनी कोर्टाच्या ऑर्डराचेर दिल्लें आसा तेजेर स्टडी करपाक आमी आमचे सुप्रीम कोर्टाक लॉयराक आमी दिल्ले आसा. तो जे सजेशन करता
जर त्यांनी आमकां सजेशन केलें की ह्या तरेन तुवें वचपाक जाय तर ह्या तरेन वचून आमी ते सगळे गोश्टी आमी कोर्टाक मांडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच वेळार तांणी मिडियान नदरेक हाडून दिल्ल्या गजालींची दखल घेता अशें सांगता आसतनाच गोंयांत आनीक 100 ॲम्ब्युलन्सीची गरज आशिल्ल्याचेंय मान्य केलें. आयकात. पयर कोणी 108चे उल्लेख केलो, हांवें ताबडतोब शोकस नोटीस धाडून दिल्या. आमकां आयज परत सांगता VIP मुवमेंट खातीर आमचे 10 ॲम्ब्युलन्सीस ब्लॉक्ड आहा. आमी कांयच करूं शकना. That is by taking them off the road. So I put a proposal to Honorable Chief Minister. I will talk to him. I'll take time from him, sit with him, and request him that we need 100 ambulances in the state of Goa. 10 we should be blocking for VIP movement, while 90 we should use basically on the street so that our response time is less. I have got a plan, like I said, the state cares, and this plan will be a successful plan. I know what I have to do, and there are various agencies that are helping us with various modalities. ते तुमकां प्रेजेंटेशन दिवन तुमकां अभिमान दिसतले की आमच्या राज्यान ह्या तरेच्या गोष्टीचेर काम चल्लां म्हणून. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी मुजेब शेख. नगर नियोजन कायद्याचे कलम 17(2) नेम आणि मार्गदर्शक तत्वां मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान रद्द केला. ह्या कलमा खाला परवाने दिवचे न्हय अशें सांगलां. ताचेर गोंयच्या विविध मळावेल्यान प्रतिक्रिया येयल्यात. कॅप्टन विरियाटो प्रमाण गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसायान हेका एक्टिविस्टांचे आणि गोंयकारांचे जैत म्हटलां. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव गोवा फावंडेशनाक कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा, स्पेशली डॉक्टर नॉर्मा फॉर स्प्लेंडीड फायट. म्हाका दिसता ही फर्स्ट फायट न्ही, खुबश्यो तांणी कोर्टान सान दे हॅड टू नॉक ऑन द डोर्स ऑफ द हायकोर्ट टू विन बॅटल्स टू सेव गोवा. असले सगळे कायदे हाडलेले ह्या सरकारान, बेकायदे म्हणटा पळय ते, फक्त चोरयो करपाक, आमचे जमनी विकपाक. सो दॅट इज वन. सेकंडली, थ्रू योर चॅनल आय वॉन्ट टू सेंड अ मेसेज लावड एंड क्लियर टू ऑल दीज हे कोण व्हडले बिल्डर आयिल्ले आहात गोंया, प्रॉपर्टी घेतिल्ले आहात, ओके, आनी ते सरकाराक डिक्टेट करता खंयचो कायदो हाड, वेदर इट वॉज 39A, 16B, आतां 17(2), ते बिल्डर डिक्टेट करून हांकां सांगतात आनी हे मागीर पर स्क्वेअर मिटर खंय रेट फिक्स केल्ली आहा, कितले पयशे मेळपाचे पळय ते. सो दीस इज अ ग्रेट विक्ट्री फॉर गोवा, बट द फायट वील कंटिन्यू. कित्याक हे चोर आहा ते न्हिदना, ते आतां आनी एक कायदो काडटले. एंड द पीपल अक्रॉस इंडिया, even from parliament I have said, come as tourists and go back, don't settle here. We will now do whatever required to save our land for our future generation. आमच्या भुरग्यांक जमीन दवरपाक जाय ती, आमी अशें काडून दिवचे ना. द फायट वील कंटिन्यू. ह्या विधानसभेन जावं हेच्या पयलींच्या विधानसभेन कंटिन्युअसली हेजो विरोध करीत आसले आनी हो विरोध इतलो आसलो की गोंयचे आमी पळयताले की प्रत्येक कडेन आपणाक लँड यूज करॅक्शनाच्या नांवान हे आपणाचे जे जागे आसा, शेतां, भाटां, दोंगोर जे आसा ते कन्वर्ट करपाक घातलेले आसा. आनी हेजेरूच आयज जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा हेंच्यांनी निकाल दिल्लो आसा की हे बंद करपाचें म्हणून. आनी जो एक्झिस्टींग रिजनल प्लॅन 2021 आसा ह्या रिजनल प्लॅना प्रमाणेच हें जावपाक जाय म्हणून. आतां आमी पळयता की जो TCP मिनिस्टर आसा हेणेन हेजेर खंय ना खंय एरराच्या नांवान खंय ना खंय एरर जाल्ले आसा म्हणून एरर चेंज करपाक जाय आनी एरर करेक्शन करपाक जाय म्हणून हो 17(2) एमेंडमेंट हाडलो. आयज BJP सरकार जो आसा हितून कळोन येता की ते सदांच म्हणटा की संविधानाक घेवनूच आमी फुडें वयता आनी संविधान मानता म्हणून. हितून कळोन येता की हे संविधानाक मानना. जाताली 17(2)च्या अंडर, हेतून लाखांनी स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी तेंच्यांनी कन्वर्ट केला आनी करोडांनी स्क्वेअर मिटर आनी जावपाची आसली. पूण आयज ही न्यूज आयकून खूब बरें दिसलें. आमी कॉंग्रेच्युलेट करता जी टीम आसा, क्लाउड अल्वारीस, एडवोकेट नॉर्मा, हांकां आमी कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तेंच्या टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करता की तांकां लागून आयज हो इतलो बरो जजमेंट आयज सगळ्या गोंयकारांक मेळ्ळो आसा. एक एक्चुली हे होळयेचें गिफ्टूच जावन आसा, कित्याक हे जे लँड कन्वर्जन गोंयांत चलतालें आनी ही जी विश्वजिताची आनी ह्या BJP सरकाराची जी मस्ती चलताली पळय, ह्या मस्तेक लागून आमचें गोंय काबार जायत गेल्लें.
गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, रमेश नाईक राऊत, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सगळ्यांक होळयेची परबी. आयज होळये निमतान देशभर रंगांचो उत्सव मनयतात. लोकांची उमेद दिसून येता. पळयात गोंयची होळी. आयज होळी उत्सव गोंयांत सगळे कडेन होळी खूब मोठ्या प्रमाणात मनयता. तशी पळोवंक वचत जाल्यार गोंयची होळी फुडल्या 8 ते 10 दीस कंटिन्युअसली शिगमो आनी होळी चलता. आनी होलिका उत्सवाच्या निमित्तान गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरांत कारण नॉर्थ इंडियांनी होलिका उत्सवाच्या दिसान सुरू केल्ली होळी आयज गोंयकारांची तशी पळोवंक वचत जाल्यार आपलो शिगमो ट्रेडिशनल साजरो करतात. पण आयज होळी बी खूब मोठ्या उत्सवात साजरी करता. हांव आयज होळी आनी रंग उत्सव हाची समेस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. गुलालोत्सव, होळी, रंगपंचमी हे पणजे शिगमोत्सव समितीच्या वतीन हांव पणजेकारांकूच न्हय पूण सगळ्या गोंयकारांक होळयेची शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक आव्हान करता की आमी गोंय जें आसा तें आमी राखून दवरपा जाय. काल होलिका दहन जालें आनी आयज रंगपंचमीची सगळी धुळवळ आनी आयज ह्या होळीचे बरे पर्वाचे निमतान हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक रंगपंचमीच्यो शुभेच्छा दिता, परबी दिता. देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आयुश्य, आरोग्य, सुख समाधान मेळचें. ह्या वर्सा होली उत्सव आमचो हो 36 इयर्स जाता. आमी कंटिन्यू ही होळी करता. पणजे शिगमोत्सव समिती जे बाबा धेंपो श्रीनिवास धेंपेच्या अंडर आमी ही सगळी होळीचो उत्सव करता. We found out on the internet via Google and yeah, now we are here. Do you enjoy? Yeah, very much. So what do you have to say? Hey, yeah, it's really nice, really fun, really different from what we know. So yeah, having a good time. सगळ्यात पयलीं आज होळीचो उत्सव एक आनंदाचो उत्सव. शेतकरी आपल्या शेतांत सगळे पीक वगैरे पिकून जे गांवांनी हो उत्सव चलता तो आज शहरांनी मोठ्या प्रमाणे केल्लो वता. आमी आतां सुमार 400 वर्सां सगळे कमिटी आमची आसा आनी आमी बरे भाशेन हे शिगमो करून घेता. होली आमच्या गोंयकारां खातीर बरी जावची. गोंयांत सगळे समाजा भितर एकवट उत्सव. सरकारान प्रोग्रेसीव कितें मेजर धाडचे आनी फातोर्डा मतदारसंघ जो फॉरवर्ड वता तो सगळ्यांक घेवन आमी फॉरवर्ड वचत रावचे हें हांवें देवा कडेन मागलें. श्री दामोदर देवस्थान फातोर्डा लिंगाचेर आमचे आतां होळी चालू आतां. वार्षिक होळी 23 वर्सां जाली ही होळी आमी करतात आनी सकाळीं 10:30 आमची मिरवणूक चालू आतां. सबंद फातोर्डा गांवांत वेळो मारून 12च्या दरम्यान ही होळी हांगा पावता. वार्षिक परंपरा आसा जी आमी होळीच्या दिसा रामबाबाचो आशिर्वाद घेवन ते नाल्ल धरून जी आमची चवथ होळी आसा ती स्टार्ट जाता. हे संकल्पान सांगलें आमी सगळे जाण वास्कोकार जे भावीक आसा ते सगळे जाण होळीच्या वखदार हांगा येता. देव दामोदराक पयलो कलर घालता, रंग घालता आनी मागीर आमी सगळ्यांक लायता. ही परंपरा म्हाका दिसता कित्येक वर्सां चालू आसा. परंपरा आसा आनी दादाबाबाची कृपा आसा. त्या कृपेचो आशिर्वाद घेवपा खातीर सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचे. आज ही पारंपरीक आमची होळी
कितली वर्सां जाली मुरगो शिगमोत्सव समिती ही पहिली होळी आमी सदांच हे करता. आमचे त्रास पेंट पयले वता, मागीर आमी सगळे मिरवणुकीन एक वास्कोचो एक रावंड घेता आनी मागीर सगळ्या वाड्यांनी वचून आमी होळी मनयता. आमची कमीत कमी 100 वर्सां जाल्ली आहा ही होळी. वाड्यान आमचे दिवसान दीस लोक वाड्यान आहात. कमी पयले तशेच लोक आतां आहा आमच्या वाड्यान आनी सगळ्यांची कामां जातात. म्हणल्यार कितें आसा, आमचो वार्षिक होळी उत्सव तो गोंयभर लोक हांगासर येता आनी मोठ्या हितून उत्सवान आमच्या होळीकाचे दर्शन घेवपाक येता आनी नाल्ल दिता, नाल्ल फोडटा. सो ते नाल्ल फोडटा आसतना जे कितें घराणे घालता ते तेंचे पूर्ण जाता. सो वर्सान वर्स लोक वाडत आसता. आमचे खबरेश्वर देवस्थान गेली 150 चड वर्सां जाली खबरेश्वर देवस्थानाक. आनी आमची ही जो आमचो कालो जो जाता हांगा आनी होलिका पुजन जाता, होळयेचें पुजन जाता. गेली कितलीच वर्सांची आमची परंपरा ती आयज पर्यंत जे आमचे जाणटे नेणट्या तेंच्यांनी ती करून घडोवन आयिल्ली आहा ती आतां पर्यंत आमी ती तशीच आमी त्या परंपरेनुसार आमी घडोवन हाडटा, दर वर्साक घडोवन हाडटा. आतां जे हांगा पुर्वजे जे बिराळा रावताले ते थंय स्थायीक जाल्ले आमचे नीव वाड्या म्हण, बायणा म्हण, मागीर बोगदा म्हण, सगळे एरियेचे कितें जाता तेंचे पुर्वजांनी सुद्दां येवन हांगा नांव दिलां. तशें आतां तेंचे नातू पणजो जे पळय आहा न्हू ते सुद्दां येवन हांगा भक्तिभावान आपलें हें करता आनी ते कशेंच हें करना म्हणजे चुकयना. आयज आमी वार्षिक पुनवेच्या निमतान आयज दाडोबाच्या प्रांगणात होळी घातलेली आहा. आनी आमी पयली ही होळी हाडटना आमी आशव्यासून होळी हाडलेली आहा आनी आज तेची पयली आमी दाडोबा कडेन पुजा करता आनी मागीर होळी घालता. आनी आमचे वाड्यावयले सगळे भुरगे कांज्या गवळा हो खेळ खेळपाक हे होळये पळय जमता. आनी तशेंच आमी होच कांज्या गोळा खेळ आमी मोरजायचे 9 दिसाचे धुवटी आमी मोरजायचे प्रांगणात आमी होळये फिरते हो करतात, नाच करता. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमच्या खबराकार. बिरेस्तारा वास्को सडो GRB कॉलनीत खून जालो. धाकलो भाव मल्लिकार्जुन धिवरीन श्रीकांत धिवरीक चाकू मारून जिवेशी मारलो. धाकट्या भावान परवानगी नासतना व्हडल्या भावाची दुचाकी घेतल्या उपरांत दोनूय भावां मदीं वाद जाल्ल्याची माहिती सुत्रांनी दिल्या. खून करप्याक अटक केला. एक मर्डर रिपोर्टेड आसा. भावानच भावाक मारला. मेला ताजें नांव श्रीकांत गावरी आनी मारला तेजो धाकलो भाव ताजें नांव मल्लिकार्जुन गावरी. बायकाचे कितें इन्सिडंटा लागून कोणी परमिशन घेना आसतना आपली बायक व्हेली म्हणून रागान तेजे मदीं झगडी जाली आनी त्या रागार तेणी ह्या मल्लिकार्जुनान श्रीकांताक चाकू मारून तेजे सकम टू द इंजरीज. इन्सिडंट रात्री 10:30 सुमार कालचे एक्युजाक आमी अरेस्ट केला आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. काणकोणा गुळे पेट्रोल पंपा कडेन एके कारीन अस्कीत ब्रेक मारिल्ल्यान फाटोफाट येवपी गाडये मदीं टक्कर जाली. काणकोण तालुक्यांत गुळे पेट्रोल पंपा कडेन राष्ट्रीय महामार्गाचेर अकस्मीतपणेन एकट्यान कोणें शिफ्ट गाडी मदीं घायली आनी त्या वेळाचेर स्पिडीन येवपी गाडयांक अकस्मातपणे ब्रेक मारलो आनी जवळ 3 गाडयांचो अपघात जालो. ह्या वेळाचेर एक फॉर्च्युनर गाडयेक फाटल्यान धपको लागला जाल्यार फुडल्यान धपको लागला जाल्यार महाराष्ट्राची एक फॉर्च्युनराच्या फाटल्यान येवपी स्पिडीन गाडी जोरान आपटल्ल्यान त्या गाडयेचें खूब नुकसाण जालां. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.
घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत शुक्रारा येलो हीट वेव्ह अलर्ट जाहीर केला. पुराय राज्यांत तापमान 35 ते 37 डिग्री सेल्सियस जातलें. खास करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी उष्ण आनी दमट परिस्थितीची शिटकावणी दिल्या. दीसभर मुखेलपणान नितळ मळब आशिल्ल्यान हवामान सुकें उरतलें. तशेंच धुकें तिगून उरपाची शक्यताय आसा. ताका लागून उष्णताय चड खर जातली. चडांत चड तापमान सुमार 35 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावतले जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. शुक्रारा खातीर येल्लो हीटवेव्ह अलर्ट. गोंयभर सुकें हवामान. चडावत तापमान 35 ते 37 डिग्री सेल्सियसा मेरेन. उष्ण आनी दमट परिस्थिती एकाद्र्या वाठारांनी पातळपाची चड शक्यताय. नितळ मळब, दवाचो शिवर. शुक्रारचे चडावत आनी उणें तापमान 35 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.